आयज वेदर बरो आहलो, सो फ्रेंडाक फोन मारलो आनी म्हटलें चल सावथ हॉल या गोंयचें जेवण खावपाक. सावथ हॉल आमी पावले आनी सेंट एंटनी गोवन काफे वाटेक दिसलें, भितर सरले आनी स्नॅक्स पळय तेंचे बीफ चॉप्स, भोजी, क्रॉकेटां, सगळे भाशेची स्नॅक्स आनी आयचें स्पेशल पळय ग्रीन चिकन सोरपोतेल आहलें आनी स्नॅक्स सामकें फास्ट मुवींग. पॅटिसां, एक पॅटिसां आनी हे फीश कटलेची आनी मागीर फ्रेंड म्हणलो थाली खावया. सो आमी फुडें ऑर्डर केली आपणाक किंगफीश थाली आनी हांवें ऑर्डर केली चणक थाली. ते कोणें म्हाका सांगलें चणक थाली, चणक फीश ते मसालो लायता ते बरें जाता म्हणून. आनी ही पळय आमची फीश थाली, खूब वस्तू आहले भितर, सालाद, लोणचें, कोकम, कोडी मात बेस्ट आहली सामकी, ब्रिंजॉल भाजी, किसमूर आनी खुबे बीन आहले तेंचे. आनीक पापड आहलो, पापड आनी आफ्टरजाक एक कें आहलें आनीक किंगफिशाक व्हडलें नुस्तें आसा जाल्यार ते एकूच हें फर्स्ट घालता, पूण धाकटी नुस्तीं आसा जाल्यार 2 दिता, बऱ्याक पडटा. पूण हांव एन्जॉय करतालो थाली. म्हाका कोडी म्हाजी फेवरेट आनी हेंची कोडी सामकी कोस्ताची एकदम बरी जाल्ली. तुमी हे व्हिडियो पळयता तांकां आनी ह्या रेस्टॉरंटान पावल्या पयलीं नुस्तें टेस्ट केलें जाल्यार प्लीज कॉमेंटान बरया हे नुस्त्याक कसलो मसालो लायता पळयता, एकदम टेस्टी, सगल्यांक लायक जालो. आनी मागीर आमी बील फारीक करून आमी भायर सरले.